A late-night wall collapse in Kalangud Kobarwada area near Phoneshwar temple resulted in estimated property loss of 2 lakhs. Chandana Chandrakanta Gawekar was fatally reported. No injuries were reported. Punch member Sampanish Vaiginkar promptly called the fire brigade and assisted in clearing the debris, ensuring nearby homes were protected from further danger. Vaiginkar has submitted a report to Talati to facilitate government compensation for the loss. हे सगळे आमचे ग्लास फुटले ओके हॉलांतले ओके. भारी बेल्कनी सगळी गेल्या खामोन हाडला आनी सगळे हे हाडला मागीर तरी काम आहा न्हू ते काडटकूच ओके तरी पडात कितें हांव नको ओके सांगू शकना आनी हे म्हणजे सगळे इकडे सुनूय येना म्हाका ओके ओके तरी तुमकां ही आतां लुकसाण जातली न्हू खूब जातलें हांव नको कितें आनी कितें तें तुमी तें सजमण आमच्या पण सपनेशान हय तुमकां पंच ओके ते मायकल लोक आमकां हेल्प करता काल राती धांक पडले भिंत भिंत ओके कितले वर्स पोन्ने घरे ते खूब पोन्ने तें पुर्तुगेज टायमा पयलींचें घर ओके सो कोण कोण रावताली घरान म्हाजो चलो चली आनी हांव ओके तिगार रावताली तिगाय तुमी रावता आमी ओके सो पावसान बी फाटल्या दिसांनी काय अशे प्रॉब्लेम जावंक ना ना तेन्ना बरें आसले हय आतां हे मदींच पडले हय ओके कितल्यांक जाले राती हे 9:30 पावणे जांक जाले हय ओके मागीर फायर ब्रिगेड बी सगळे आयिल्ले सगळे फोन केलो चल्यान म्हाजे फोन केलो आनी ते बेगीन येयले सो हे जेन्ना पडटले तेन्ना तुमी हांगासर नासली भितूर आसली न्ही तुमी ते कितें पडपाक लागले एक एक गणू मातसो पडपाक लागलो सो तुमी भायर सरली तेन्ना आमकां मातशें सिग्नल कशें जालें मागीर आमी ते पारेतीक आमचें जें सामान आशिल्लें तें हे सायडीन शिफ्ट केलें मातशें पयल्यान आनी मागीर भायर येवन रावली ओके भायर येवन बसले उपरांत अर्दवर लागलें अर्दवरान सुमार सोंचे बी जाले कोसळ्ळी ओके सो तुमकां कोणाक कितें जावंक ना ना देवाचें देवाचे उपकार उपकारान हय बरें आसा आनी तूं म्हणजे कितें हें करपाक सोदता मदत बी कोणची अशी हय आमचे वॉर्ड मेंबर ओके तुमी तांकां सांगले कळयले बी वॉर्ड मेंबराक आमी कळयले ते पण ताबडतोब येयले ओके वॉर्ड मेंबर आमचे आनी ओके बरें आनी हांगासर आमकां रोड बी सारको प्रॉपर ना सो तुमी कितें सांगलेले बी पंचायती हय आमी खूब वर्सां जालीं रोडाक लागून खूब ट्राय करता पूण आमकां रोड अजुनूय रोड ना म्हणून इतले आमकां त्रास जाता म्हजो घरकार बीन इतलो सीक जालो आमी हुडचेर बसून व्हरतालीं इतले त्रास जाता आमकां पूण अजून पासून आमकां रोड ना ओके बरें थँक्यू आई काल फायर ब्रिगेड मनीस येयले तांकां थंय देवळा कडेन सांगताले खूब त्रास जाले तांकां चलून यो कितें कर थंयसून मागीर ताणें हांगसर काम बी केलें सारकें परत सगळीं ह्या शेजाऱ्यांच्या घराचेर पडली ती तेणी येवन सारकी वेवस्थीशीर काडली 10 जावन 6 मिनटाचेर आमकां एक कॉल येयले रातच्या सेइंग दॅट की वॉल अबाउट टू फॉल म्हणून वॉल आसा कॉलेप्स जावपाची आसा म्हणून सो इमिजिएटली आमी ताका फोनार इन्स्ट्रक्शन दिलें की बाबा तुमी घरांतली भायर सरा एवॅक्युएट जाया आनी सेफ जागेर येवन रावा फर्स्ट थिंग कित्याक कॅज्युलिटी जावपाक शकता सो इमिजिएटली आमी गाडी टर्न आउट केली विथ द हेल्प ऑफ अवर क्रू आमी ऑन द स्पॉट पावतात आमकां कॉल येयलो की सर भिंत कोसळ्ळी म्हणून सो आमी इमिजिएटली गेले थंय स्पॉटार पावत जाल्यार भिंत कोसळ्ळेली फूल आनी ती दुसऱ्याचें घर आसलें त्या घरार रेस्ट जाल्लेली सो इमिजिएटली आमी आमचे क्रू आनी विथ द हेल्प ऑफ आमचे इक्विपमेंट्स आमी सगळे काडले ते ज्या बंगल्याचेर ती रेस्ट केल्लेली ती काडली तेजे आमी विंडोज तेजे लायट्स आसले ती सेव केल्ली आसा आमी सो मिनिमम म्हाका दिसता आमी ऑलमोस्ट एक 70,000 एक लॉस जाल्लो आसा तेका तेजी वायरिंग्स तेजे फॅन बीन सगळें मोडलेले आसा आनी ना म्हटल्यार एक 1,50,000 आमी सेव केल्ले आसा तेजी भिंत आसलेली तेजे लायट्स आसलेले आनी तेजे डोर बीन आसलेले त्या सायडीक सो आमी सेव करून आनी आमी बऱ्या रितीन तेजे वाट करून तेका दिल्ली आसा आनी जी वॉल पडलेली खरीच व्हडली वॉल पडल्या आनी ती दुसऱ्याच्या घरार पडलेली सनी गोवेकर तेज्या दुसरे धारगळकर तेज्या घरार सो ती आमी क्लियर करून घेतली तेजी मातशी मेन जो पिलर आहा तो डॅमेज जाल्लो आसा
आणि तेन्नाच विदीन लास्ट नायट ओन्ली आमी तो हेजो फायर ब्रिगेडीचो रिपोर्ट आतां धाडपाचो आहा तो सगळो इन डिटेल आनी इलेक्ट्रिसिटी तेंचो डिस्कनेक्ट केल्ली आहा मिटर काडलेलो आसा आनी तल्लाटीक आमी इमिजिएटली फोन केलो आनी तल्लाटीन समतेच व्हिडिओ काडून आपल्याक धाड म्हणूं लागले आनी सकाळीं वचून आमी इन्स्पेक्शन बी करून येयला थंयसर अलॉंग विथ द तल्लाटी आमचो मुकुंद नायक तेणी आमकां बरो सपोर्ट केलो सगळो रिपोर्ट बी करपाक आनी हो रिपोर्ट आमी ऑलरेडी घातलेलो आसा प्रोसेस केल्लो आहा फुडल्या डिपार्टमेंटाक आनी पंचायती लेवलीर तेंचें लेटर पळय आहा तें आमी हांगा घातलेलें अलॉंग विथ द इमेजीस फुटल्या पळय मोडल्या पळय त्यो आनी ते मिटिंगेन वयतले आनी कॉम्पन्सेशन जावं कितें हेल्पाक बसता पळय तो आमी तांकां हेल्प करतले ह्या घराक चंदना गोवेकर पळय हांकां